माझ्या फाटल्यान दिता ही आमची एकातली इनमेट्स इनमेट्स ही वूल क्रोशे करता वुलाची. ताका शिकोवपाक एक आमचे गोंयची मॅडम आहा. ती मॅडम तांकां आतां सगळ्यांक शिकयता. ती मॅडम डायबेटीक पेशंट तेजे थोडे तेजे बोटां थोडी कट केल्या तेजी बिकॉज ऑफ डायबिटीज गँग्रीन जाल्ले ताका. आनी खूब म्हयने ते हॉस्पिटलान आसले. 6 म्हयने हॉस्पिटलान रावल्ले. ताका कोण नाका आसली. आपुणूच थंयच रावंक सोदताले आनी खंय खंय आसली ती नांव सांगिना तेजें. मात आतां ते हांगासर हांकां पळय तूं सगळ्यांक शिकयता वूल वर्क. आनी तुमकां दाखयता हांव तेणी कितें कितें केलां तें बी. हे आतां तेंच्यांनी हे कितके दीस लागले का कितके दीस लागले करपाक हे कितके दीस लागले maybe 1 week or 10 days. 10 days. हे 10 दिसान तेंच्यांनी हे इतके केले पळय. तेजे पयलीं आतां हे चालू आहा तेंचे करपाचें.